माझे रायसूय रेडी हा हिंगा बरें जाला लॉंग ग्रेन रायस आणि माझी 2-3 विसलान काढले हांवें. ग्रीन पीस आहे ड्राय आहले ते बॉयल आणि सोमते आता बरे बॉयल जाल्या. 2 विसल म्हळ्यार बरे जाल्या बॉयल. थर्ड वन जावपा आहली तेन्ना ऑफ केलो हांवें गॅस. सो बरे विसलान जाल्या. 1 kg ऑफ ग्रीन पीस ड्राय आणि हे कितें आहा तें वॉश काडूंक जाय म्हाका करून आनी कांय ना. तांदूळ आहलेले ते चाळणीन आणि माझी शाकोती बरी मसाला बरो बॉयल जाला. आता माझे ऑलमोस्ट चोणे आता तितून घालपाचे आहा मागीर डन. ओके, माझे घाले आता बॉयल चोणे बरे ग्रीन पीस ते बॉयल जाले आनी हितून आतां फ्लेवर आनीक बरो येतलो शाकोती मसालान. आणि थोडेशे पोटेटोय घाले हांवें मातसो बरो आनी येवपाक फ्लेवर. पातोड भाजी भाशेन हा रेसिपी ती शाकोती मसाला हा म्हण तितलेंच सांग. ओके, पातोड भाजी माझी गोवन स्टायल विथ कोरिएंडर सोगलें. पाव बाराबोन बरी लागता, चपाटी बाराबोन जावं रायसा बाराबोन पातोड भाजी कोही केली हांवें सेम. ओके, ग्रीन पीस. ओके, आनी मातशी बॉयल जावं दी हाय फ्लेमीर. वेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. ओके, 5-10 मिनटांनी बंद करपा हा. गॅस आहा स्लो फ्लेमार. ओके, माझी रेडी म्हणटा ग्रीन पिसाची शाकोती टायप मसाला आणि पातोड भाजी विथ पोटेटो बरी यम्मी जाल्या आणि टेस्टी विथ करी लिव्स कोरिएंडर ग्रीन चिली एकदम बरी जाल्या. एस अ रेस्टॉरंट स्टायल. ब्रेडान चपातीन और रायसान बरी लागतली खावपाक. आणि माझो रायसूय ऑलमोस्ट इट्स डन. बरे मॅश जाल्या ग्रीन पीस 2 विसलान आणि भिजोतूय दवरलेली ओवरनायट न्हू. आनी रायसूय माझो रेडी हा बरो लॉंग ग्रेन रायस. वाव, व्हेरी नायस. आणि पातोड भाजी आणि चपाती आणि ब्रेड म्हणल्यार आनी यम्मी आनी बरी लागतली. आता इट्स ऑलमोस्ट लंच टायम नाव. बरी जाल्या हाल्यार ब्रेकफास्टाक आनीक बरी लागतली, डिनराक, लंच हो इवनिंग टायम. वेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. आणि डिजर्ट माझे जावन आसा ही हनी कोम आयस्क्रीम खावपाक विथ बनाना कट करून घालना. आमच्या एस्तराक बनाना आनी हनी कोम आयस्क्रीम सारके लायक जाता एस अ डिजर्ट. सो हें जावन आसा. ओके, आनी कांय ना. आतां कितें आहा तें कोत्ता हांव रेडी. ओके, लंचाची प्लेट रेडी हा सगळें. एवरीथींग इज डन. इवनिंग टायम इज शॉपिंग. आयज कुकींग कांय करूंक नाहलें. हांवें संडे म्हणून मातशें क्लिनींग करूंक उरलें बिजी. सो आमचें हैदराबादी कोडलें हांवें आयज तंदुरी हाडलें चिकन आनी अफगानी चिकन. हें अफगानी चिकन आनी हें तंदुरी आनी नान हाडलो आनी फ्रायड रायस चिकन हाडलें आनी हा नान एक्स्ट्रा. मागीर जेयल्या उपरांत खावंक सोदता एस्तर नाल्यार कुयनी. आनी फूल फ्रायड रायस पॅकेट हांवें घालें हितून. बरें आहा चिकन आनी एग हा आनी स्प्रींग ऑनियन हा आनी एक एक्स्ट्रा अफगानी चिकन आनी हे तंदुरी पीस हा तो फ्रिजीन दवरता हाल्यार लंचाक नाल्यार ब्रेकफास्टाक खावंक जाता. आनी हें कितें आहा ती म्हाजी चोण्या भाजी आनी इलिशी रायस विथ करी आनी प्लेन रायस हा जेवणाक. आयज रातचें लंचाक कितें आनी हाल्यार मॉर्निंग म्हणल्यार म्हाका आयज रोज आहा ह्यो सोल फिश ह्यो काडून दवरला हांवें आनी हाल्यार म्हाका क्लीन करून बऱ्यो रवा फ्राय करपाक जायो. रायस हा, करी हा, चोण्या भाजी हा, सगलें हा. हाल्यार फकत लेपो रवा फ्राय करपाचें हा. फ्राय आनी कांय ना. इतलेंच. आयचें डिनर इज स्पेशल विथ फ्रायड रायस, तंदुरी चिकन एंड अफगानी चिकन एंड नान. ओके, गार्लीक नान. ह्यो चीज नान आहलो थिंगा पूण काबार जालो खंय देखून हाडूंक ना आमी. ओके, लेपो म्हणटा उदकान घालून दवरलें हांवें. फ्रोज आहले त्यो काडून दवरलेल्यो रातभर भायर. सो आतां थंड उदीक घातलां हांवें आनी बऱ्यो क्लीन करूंक जाय म्हाका.
मातश्यो सुटोत येयल्या सॉफ्ट जाल्या त्यो आनी सुरयेन दोनी सायडीनी स्कीन काडूंक जाय आनी रवा फ्राय करपाक जाय मसाला लावन मॅरिनेट करून एटलिस्ट हाफ एन आवर चिली पावडर टर्मरीक सॉल्ट आनी थोडोसो रायस फ्लान रवा लायल्या उपरांत मागीर शॅलो फ्राय करपाक हांव ओके हेची स्कीन काडपाक आतां हांव सुरयेन बरी येता शार्प नायफान हितून 1 बाय 1 करून ओके आनी आयज कांय ना म्हाका कुकींग फकत रवा फ्राय करूंक जाय लेपो आमच्या एस्तराच्यो फेवरेट ह्यो लेपो म्हणल्यार रवा फ्राय क्रिस्पी जाता न्हू बऱ्यो आनी निस्तलूय खाता बऱ्यो ह्यो जावन आसा म्हाज्यो आतां लेपो क्लीन करून जाल्यो आनी बरो मॅरिनेट करून दवरलेलो हांवें हाफ एन आवर मसाला चिली पावडर टर्मरीक आनी रायस फ्लावर आनी सॉल्ट आनी 1 बाय 1 बरो कोट कोत्ता रवा लेपांक आनी थोडोसो एड कोत्ता आनी म्हाजें फ्रायींग पॅन ऑन आहा मातशें गरम जावंक दवरलां हांवें आनी थोडीशी ऑयल घालता आनी फ्राय कोत्ता 1 बाय 1 ओके फ्रायींग पॅनाचेर बऱ्यो जाता म्हणटा लेपो क्रिस्पी नॉनस्टिकार म्हाका तितल्यो लायक जायना तितल्यो क्रिस्पी जायना ओके थोडीशी एड कोत्ता ऑयल मातशी सुबेज घातल्यार ऑयल रोखडी फ्राय जाता म्हणटा आनी अश्यो 1 बाय 1 करून रवा लावन फ्राय कोत्ता आनी ह्यो मसाला आहा त्योय कोत्ता सायड बाय सायड ह्यो एटलिस्ट हाफ एन आवर कोहें लागतलें म्हणटा म्हाका फ्राय जावपाक रवा फ्राय मातशें फासूच दवरता गॅस हांव आनी ऑयल सुबेजू घातल्या रोखड्यो जातल्यो फ्राय ओके लंच टायम जायत येयला 11:30 जायत येयल्या 12:30 म्हणल्यार कुयनी स्कुलाक पावपाक जाय पॅकेटां आहल्यो मातश्यो मोट्यो आसता ते दिसा फ्रेश हाडलेल्यो न्हू सारक्यो ल्हान आहल्यो येद्योश्यो आहल्यो लींप करूंक त्रास पडले म्हाका सारके केन्ना पॅकेटां आहल्यो हाडल्यार येद्यो व्हडल्यो पूण लांब आसता आनी मोट्यो आसता मातशें लिंपूय करूंक इजी जाता मातशी बरी आहा पळय ब्रॉड मागीर दाखयता तुमकां फ्राय केल्या उपरांत 1 बाय 1 ओके हें करून सगल्यो रवा लावन फ्राय करून काडूंक जाय म्हाका ओके हाफ जाल्या हाफ करूंक जाय आतां सो म्हाज्यो लेपो हा ऑलरेडी फ्रायींग पॅनाचेर ऑन आनी थोडीशी आनीक ऑयल घालता हांव आनी हाय फ्लेमारू हा म्हाजो गॅस मातशी बेगीन जातली ऑयल सुबेज घातल्या म्हणून सो बऱ्यो जाल्या क्रिस्पी आनीक 2-3 मिनटांनी परतुपा हांव आनी हिंगा हा म्हाजी ऑलरेडी प्लेटान रवा फ्राय बऱ्यो रेडी आनी क्रिस्पी जाल्या बरो फ्लेवर येयला चिली पावडर टर्मरीक सॉल्ट आनी रायस फ्लावर लायला न्हू तितून आनीक बरो येयला आनी क्रिस्पीनस येयला ओके आनी ह्यो हा म्हाजो लास्ट रावंड ओके फर्स्ट प्लेट हा न्हू तश्यो ह्योय फ्राय करून काडटलें सेम आनी फ्रायींग पॅनार आहा त्योय ओके